Speaker sir, I was calling attention घातलेलें तें कॉलिंग एटेंशन म्हाका दिसता क्लब केल्ले कारणान ताजो एक्चुअल कितें जें आमी एटेंशन पळय हें केल्लें ड्रॉ केल्लें माननीय मिनिस्टराचें तें म्हाका सारकें हितून भितर उत्तर मेळना. तर विशय कसो आसा स्पिकर सर, की धारबांदोडा हो तालुका 2012 जालो आनी धारबांदोडे तालुको जो जाले उपरांत स्टॅटिस्टिक्स खंयच्याय मेनटेन करनासतना सरकाराच्या डिपार्टमेंटांनी तें पूर्ण लक्ष दिवना. एक एग्जाम्पल सांगतलो तुमकां, आज सकाळीं जेन्ना पळय पावसाचें पळय लिस्ट येयलें, पावस खंय कितलो पडलो तो, कितले इंच पडलो तो, पळय धारबांदोडा कितलो पावस पडलो ना. धारबांदोडा हो तालुको जो पळय आसा पळय न्ही, तो वॅस्टर्न घाट जे पळय आसा न्ही, ते आमची गोंयाक येवपाची गेट. आनी थंय कितें जाता, जंगल बीन सगळें आसल्या कारणान पावस चड पडटा. कितलो पावस पडलो ताजो अंदाज आसना. म्हाजी विनंती कितें आसलेली माननीय मंत्र्याक, की अर्ली वॉर्निंग सिस्टम आनी रेगुलर रेनफॉल मॉनिटरींग सिस्टम थंय घालपाक जाय आसली. एक सांगता तुमकां, हांव काल जेन्ना आज सकाळीं जेन्ना आमी पेपर पळयल्ले तेन्ना कितें आसलेलें, की सांग्यार 4.5 इंच, वाळपय 5.5 इंच, तुमचे काणकोणाक 1.5 इंच, मडगांव सांखळी आनी केप्यां हांगा 4 इंच, पणजे 1.5 इंच. आतां पणजे जर 1.5 इंच पावस पडटा आनी पणजेच्या जर मॉनिटर करून जर समज त्या 1.5 इंच पावसाचेर जर आमकां जर समज अलर्ट जर करता जायत जाल्यार तें धोक्याचें जातलें. म्हणून म्हाजी विनंती कितें आसा, की धारबांदोडा तालुक्याक मॅक्झिमम पावस पडटा, थंय रगाडा न्हंय आसा, दुधसागर न्हंय आसा, आनी जेन्ना पळय वयल्यान पावस पडले उपरांत जो पळय हुंवारपा येता न्ही, लोकांक अंदाज आसना. त्या खातीर म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्या कडेन, की ही सिस्टम जी पळय आसा पळय ती ती घालून धारबांदोडा तालुक्याचो पावस मेजर करून तो लोकांक स्टॅटिस्टिक्स अवेलेबल करचें.